नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या कोकणी खबराचित्रांत तुमका सगळ्यांक स्नेहा सुताराचो येवकार. तर सुरवातेक पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो. करमल घाटांत स्कूटर आनी ट्रक हांचे मदीं जाल्ले अपघातांत काणकोणचे 2 तरणाटे सोंपले. राज्यांत अपघाताचे सत्र चालू. देवनागरी कोंकणी आनी रोमी लिपी पुस्तका खातीर कला अकादमीन जाहीर केल्ल्या साहित्य पुरस्कारांक कोंकणी अकादमीन केला विरोध. आनी गोवा मार्केटिंग फेडरेशनाच्या संचालक मंडळाच्या झगड्याक लागून प्रशासक नेमपाची आयली वेळ. सहकार मंत्री दीपक ढवळीकरान केला स्पष्ट. आनी आता खबराचित्र विस्तारान. राय केपें हांगासर जाल्ल्या अपघातांनी दोग जाणांचे जीव वचपाची घडणूक ताजी आसतनाच करमल घाटांत स्कूटर आनी ट्रक हांचे मदीं जाल्ले आनी एका भिरांकूळ अपघातांत सादोळशे काणकोणचे मिनोनो बरेटो आनी रॉकी बरेटो ह्या तरणाट्यांक आल्ताक मरण आयले. मडगांवच्यान काणकोण येतना करमल घाटांत तांकां हो अपघात जालो. ट्रक आंगार आयिल्ल्यान हो अपघात जाला हे घडणूक स्थळाची स्थिती पळयल्यार दिसून आयला. आमी आज आसात करमल घाटार. हांगा एक भीषण अपघात जाल्लो आसा. एक ट्रक जो कारवारचे दिशेन मडगांव वयतालो तो ट्रक एकदम ह्या वॉल्सार भायर गेल्ले जे टायराचे मार्क दिसता आनी ते सायडीच्यान जे मडगांवच्यान काणकोणचे दिशेन 2 जाण युवक येताले ते ट्रकाचो जो माल आशिल्लो तेजे भितर चिड्डून दोनूय त्या युवकांक मरण आयिल्लें आसा. एक करमल घाटार एक भीषणसो अपघात जाल्लो आसो आनी आरडीएक्स गोवा खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकार. देवनागरी कोंकणी आनी रोमी लिपी पुस्तका खातीर कला अकादमीन जाहीर केल्ल्या पुरस्कारा खातीर कोंकणी अकादमीन विरोध केला. दर वर्सा कला अकादमी कोंकणी आनी मराठी पुस्तका खातीर साहित्य पुरस्कार जाहीर करता. मात अंदूच कला अकादमीन निर्णय बदलिल्ल्यान कोंकणी अकादमीन ह्या निर्णयाचो विरोध केला. कोंकणीच्या विकासाक आनी कोंकणीच्या धोरणांक हो निर्णय सारखो ना अशें गोवा कोंकणी अकादमीचे वांगड्यांक दिसता. हे विशीं अध्यक्ष पुंडलीक नायक हांणी पत्रकार परिशद घेवन ही म्हायती दिल्या. पणजेच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. गोंय सरकाराची जशी गोवा कोंकणी अकादमी आसा कोंकणी खातीर कटिबद्ध अशी वावर करपी तशी कला अकादमी आसा तें तुमकां खबर आसा. आनी ह्यो दोनूय सरकाराच्यो अकादमी आसा आनी कोणाकूय दिसूंक जाय की हांचे दोगांयचें धोरण एकूच आसूंक जाय म्हणून. पूण कोणा केन्ना तें आशिल्लें दिसना आनी ज्या वेळार घुसपागोंदळ जाता त्या वेळार स्पश्टीकरण दिवचें पडटा आनी त्या खातीर आयज आमी हांगासर आयल्यात. गोंय सरकारची कला अकादमी जी आसा ती दर वर्सा म्हणजे 1975 पासून दर वर्सा कोंकणी 1 आनी मराठी 1 अशा 2 पुस्तकांक साहित्य पुरस्कार जाहीर करता. हें तुमकां खबर आसा. आनी ही रीत जी आसा ती फाटली कितलींच वर्सां चलत आयल्या हे पद्दती प्रमाणे जाता. पूण ही रीत बदलून अंदूच गोवा कला अकादमीन एक जाहीर अशें केलां की देवनागरी खातीर एक पुरस्कार आसतलो आनी रोमी लिपी खातीर वेगळो पुरस्कार आसतलो. हो अशे तरेचो निर्णय जो आसा तो कोंकणीच्या विकासाक आनी कोंकणीच्या धोरणाक विसंगत आसा, सारखो ना अशें आमकां दिसता. आनी त्या खातीर आयज वावुरपी मंडळाची जी बसका जाली ते बसकेंत ह्या निर्णयाक आमी विरोध केला आनी गोवा कोंकणी अकादमीन खर विरोध केला ह्या निर्णयाक. देवनागरी बरोबर रोमी पुस्तकाक वेगळी कॅटेगरी करपा संबंदान. गोवा मार्केटिंग फेडरेशनाचे संचालक मंडळाच्या झगड्याक लागून प्रशासक नेमपाची वेळ आयली अशी माहिती सहकार मंत्री दीपक ढवळीकर हांणी दिल्या. सहकार क्षेत्रांत सोसायटी चलोवपी ज्या लोकांनी बेजबाबदारपणान कामां केल्यात त्या लोकांक ख्यास्त भोगपाची पडटली अशें तांणी मुखार सांगलां. तशेंच प्रशासक नेमले उपरांत 2 ते 3 म्हयन्यांनी नवे संचालक मंडळ नेमपा खातीर निवडणूक जातली अशी माहिती तांणी मुखार दिल्या. फोंडेच्यान निलेश नायकाचो रिपोर्ट. त्यांच्या भांडणामुळे प्रशासक नेमपाची पाळी सहकार निर्बंधाकडे आयली. आम्ही खूप प्रयत्न केले त्यांचे डिफरन्स सॉल्व करपाचे, पण त्यांच्या त्या अहंभावामुळे हे प्रशासक नेमणे प्राप्त झाले. हरशी फेडरेशन म्हणून नावाक ते चलयताले. फेडरेशनाचे सहकार क्षेत्रात त्यांनी कितें काम केलां हें तांकांच खबर आसतालें. दुसऱ्या सोसायटी खातीर तेंचें काम शून्य आशिल्लें आनी बेजबाबदारपणान वागताले. आज ज्यांनी सहकार क्षेत्रात खड्डे फोडून दवरिल्ले तेच लोक ह्या डायरेक्टर म्हणून बशिल्ले. जेन्ना तांकां मोकळे केले हांवें रिजॉल्व करून तेन्ना तुका खरें सांगता हांव जवळ जवळ 100-125 फोन म्हाका आयले, मेसेजी म्हाका आयले की तुवें सहकार क्षेत्रांतली घाण निवळ केली म्हणून.
अशे मेसेजी आनी फोन म्हाका आयले. ह्याच्या अर्थान तूं पळय सहकार क्षेत्रांतल्या बाकीच्या लोकांक कितलो आनंद जालो, कारण ह्यांनी सहकार क्षेत्रांत एक वेटीक धरून हे चलताले. तांकां आज हांवें खालीच दवरले आसा आनी त्यांचेर योग्य कारवाई जातली. कारण हे लोकांनी त्यांची एक पोरना कंज्युमर कॉपरेटीव आसा फोंड्यात, त्या कॉपरेटीव बँकेचो सोसायटीचो त्यांनी धूप केलो. कारण टोटल धूप केलो. बरे शॉप त्यांनी मार्केटांतले 5 आनी 6 लाखांक विकले. कॅशबुकाचेर एंट्री घेवना. सगळे पयशे खंय गेले हे तांकांच खबर ना. तशेंच सहकारी संस्थे बाजूंतल्यान प्रिंटींग प्रेस तिस्कार आसलेलो तुमकां खबर आशिल्लो. त्या तिस्कार आशिल्ल्या एक नवें मशीन म्हणून त्यांनी घेतलें. तें मशीन भायर विकलें आनी डुप्लिकेट मशीन हाडून थंय दवरलें आनी 4 वर्सांचो हिशोबूच थंय दवरूं ना. आनी शेवट काडलें आनी सहकार निवर्तना कडेन ती हे दिली, प्रिंटींग प्रेस दिलो. ते लोन थंयच आसा. ह्या सगळ्याची पूर्ण चौकशी जावन त्याची जबाबदारी ह्या लोकांचेर फिक्स करून केली वतली आनी ह्या लोकांक जे पनिशमेंट आसा ते भोगचें लागतलें. हे जे प्रशासक नेमला तांकां सामके ऑर्डर दिल्ली आहा की 3 ते 6 म्हयने भितर निवडणूक घेवन परत नवो बोर्ड थंय हे करचो म्हणून प्रोसिड्यूट करचो. आणि आता घेऊया एक लहानसो व्यावसायिक विसव. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. Brother Francis and his team invites you for 4 days deliverance meeting in Goa. 25th Wednesday at Wasco Tourist Hall 2 to 6 p.m. 26th Thursday at Margao BM Hall 1 to 4 p.m. 27th Friday at Ponda Yashoda Hall 2 to 6 p.m. 28th Saturday at Margao King's Banquet Hall Reliance Building 11 to 1 p.m. Same Saturday at Mapsar Sirsat Mini Hall timing 3 to 5 p.m. Come and be blessed. God bless you. Utsav Traders, wholesale distributor and stockist for water tanks. ISO 9001 quality assurance. Double layer tank Dolphin with 10 years warranty. Triple layer tanks Jalpari with 20 years warranty. Non-corrosive, excellent strength. At plot number 3, Landscape Development near Korlim Panchayat, Churchwado, Korlim, Ilas, Old Goa. Unbeatable Dance Academy presents Thunder Night 13. an all-Goa inter-school solo dance competition. Grand finale on 4th October 2013 at Ravindra Bhavan, Margao at 6 p.m. Live performance by DID Little Master of Fame, Raghav K. Rockstar Rohan. Dial to dance 9822193700. Tickets available at Bombay Garments, Vasco. Pastry Palace, Margao. News channel partner RDX Goa. Thunder Night 13. Bhavani Desi Kendra. Prefer country-made products with great zest and zeal to make the country strong. Address: Shop number 5, Anant Apartment, Naik Vado, Kalangut, Bardes, Goa. Distributor for Bardes Taluka. For trade inquiry, contact 9822-122-529 or 9689946529. सोबीत दिसचें अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता.
भांगार आणि रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेव नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Ponda Institute of Carving and Catering Technology organizes first Goan Junior MasterChef competition in association with Punjab Maharashtra Bank. Winners rupees 1 lakh, runners rupees 50,000, third chef rupees 10,000. Trophy 2-day outside stay. Age limit 5 to 15 years. For workshop, audition and competition, registration started. Last date 15 October. Regular courses in cooking, baking, fruit and vegetable carving. Also 6 months and 1 year diploma in hotel management. 100% placement, education loan provided. For more details, contact 2319-298 or 9158767634. Address opposite Lotlekar Apartment, Usmania Building, Naga Masjid, Ponda, Goa. विसवा उपरांत तुमकां येवकार. येता त्या पर्यटन मोसमांत पर्यटकांचे सुरक्षे खातीर तशेंच अनैतीक प्रकार घडचे न्हय म्हूण गोंय पुलिशेन कांय उपाय योजना आंखल्यात. सगळ्यात पयले सुवातेर भाड्याक रावपी लोकांची वळख पारखीतले तशेंच पर्यटन सुवातांचे सुरक्षे खातीर पेट्रोलिंगाचे पद्दतीन पुनर्बांधणी करतले अशी माहिती पुलीस उपमहासंचालक OP मिश्रा हांणी दिल्या. तशेंच ड्रग्जांचो वापर जावपी शैक्षणिक केंद्राच्या वाठारांनी अन्न वखदा प्रशासनान आणि घोवळी वखदा विरोधी फाट्यान धाडी घालपाक सुरवात केल्या अशें तांणी मुखार सांगला. पणजेच्यान गौतम शिरोडकराचो रिपोर्ट. Thanking all the organizers, office bearers of the Sarvajanik Ganesh Mandals. I am very happy to say that with the cooperation of the Sarvajanik Mandal representatives, the entire Ganesh Chaturthi festival passed off very peacefully. The flow of national and international tourists. We are also going to have IFI, we are going to have, till January if we cover, we'll have many more religious festivals. And keeping that in mind and also taking cue from some of the important cases which have happened, I would like to share what we are doing from the point of view of police. I'll first tell you that whatever proactive measures which we are going to take in the forthcoming tourist season, we are going to have very intense tenant verification now all across the state, and all the officers, they are going to be sensitized about it. Apart from that, we are going to reorganize our patrolling pattern of ECR vans as well as motorcycle patrolling, and even the night patrolling which takes place, keeping in view our priorities from the tourist point of view, the flow of tourists in the coastal area. This patrolling is also going to be reorganized. Now started, I have been getting a lot of feedback from many of my media friends only and other people also saying that the educational institutions and in and around areas are becoming vulnerable for the from the drugs point of view. From that angle, anti-narcotic cell in cooperation with the Department of Food and Drug Administration also, they have started conducting raids. We recently had a raid in Ponda, and this is also going to be a normal feature. It will be by an element of surprise, but we are definitely going to cover most of these kiosks who happen to be
vulnerable from that point of view. Whenever we are renting out premises also, I would like citizens also to exercise caution that the credentials of the person who approaches to get the premises should also be verified. You know, at times it happens that criminals who intend to take a premises on rent, they would like to give exorbitant rent also. They would like to pay more rent than the market rent of that area. बायणा दर्यावेळेचे सुशोभीकरणाचे काम आणि वास्कोच्या 4 पदरी रस्त्याचे कामाक वांगडाच सुरुवात जातली अशें मुरगांवचे आमदार मिलिंद नाईक हांणी सांगला. रस्त्याचे काम करिना जाल्यार बायणाचे सुशोभीकरण करपाचे प्रकल्पाक कांयच म्हत्व उरचे ना. देखून हे दोन्ही प्रकल्प एकाच वेळार सुरू करतले आणि एकाच वेळार दोन्ही प्रकल्पाचे काम सोंपतले अशें तांणी फुडें सांगला. वास्कोच्यान किरण बोरकराचो रिपोर्ट. डेव्हलपमेंट हे खूप वर्साचे उरलेले आहा. बायणा बीच डेव्हलपमेंट जावंक जाय हे म्हाका सगळ्यांत चड उमेद आहा. 4 लेन रोडाचे जे हांव उलयला तो रोड कसो येतलो तो येयल्या उपरांत बायणा बीच डेव्हलपमेंट करपाक घेतले जाल्यार तेतून कितें तरी अर्थ आहा अशें म्हाका दिसता. कारण डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें? डेव्हलपमेंट म्हणजे पयलीं जें करूंक जाय तेंच पयलीं करूंक जाय. मागीर करूंक जाय तें जर पयलीं केलें जाल्यार विनाकारण अननेसेसरी वेस्ट ऑफ मनी जाता. तें करपाचें म्हाका ना. बीच टोटल डिफरंट इश्यू, 4 लेन और डिफरंट इश्यू. बीच पयलीं डेव्हलप केली जाल्यार 4 लेनाचें काम करतना थंय सगळे पिड्यार जातले हे लक्षांत दवरून बायणा बीच डेव्हलपमेंट थोडेशें स्लो दवरला. पण तेची हांव तुमकां एश्युरन्स दिता की बायणा बीच डेव्हलपमेंट आनी 4 लेन हे ऑलमोस्ट लागीं वांगडाच चालू जातले आनी वांगडाच सोंपतले. कारण बिचार लागून डेव्हलपमेंट करपाक कितें मुवमेंट करतलो तो तुमकां प्रत्येकाक हांव डेली टीव्हीचेर सांगूंक शकना. पूण म्हाजे कडेन खबर आहा आनी आमचें जें लिस्ट आहा म्हणून हांव सांगता त्या लिस्टा भितून बायणा बीच डेव्हलपमेंट हे प्रायोरिटीचेर घेवपाचें म्हणून आहा. तेचे पासून पेपर वर्क चालू आहा. तेचें सुद्दां काम काडलें ना आनी तेच्या खातीर कन्सल्टंटय अपॉयंट जाला. आमी फूल फ्लॅज बायणा बीच डेव्हलप करून लोकां खातीर ओपन करपाची केला आनी फूल ओपन दवरून क्लीन करून जास्ती कंजेशन नासतना ती बायणा बीच लोकां खातीर दिवपाचें अशें आमचें हितून. सरकारी अधिकाऱ्यांनी कायद्यान आशिल्ली लोकांची कामां रोखडीच करून दिवची अशें मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी सांगला. शिरोडा जाल्ले शेतकरी मेळाव्यान ते उलयताले. ह्या वेळार तांचे वांगडा शिरोडेचे आमदार आनी उद्देग मंत्री महादेव नायक, एडव्होकेट नरेंद्र सावयकर आनी हेर मानेस्त हाजीर आसले. शिरोडेच्यान निलेश नायकाचो रिपोर्ट. मायंडसेट लोकां कडेन पॉझिटिव्ह. आमी इलिगल कामां करून जायना. हांव सरकारी अधिकाऱ्यांकूय सांगता की बऱ्याच जाग्यार हांव अमक्याक अशें सांगता अशें ना. जनरल मेसेज नाल्यार कोणाकूय दिसा हांगा बसलेल्याक सांगता किंवा सकयल कोण बसलेले आसा जाल्यार सांगता किंवा कोण आयकता आसत जाल्यार सांगता. इतलेंच सांगता की आतां जालें 1.5 वर्सां जालें आमकां. 1.5 वर्सान कळम काडपाक भरपूर वेळ दिलो आमी. आतां तुमच्या मेंदूंतली कळम काडात आनी ज्या लोकां खातीर तुमी काम धंदे करता, ज्या लोकां खातीर तुमकां नोकरी दिल्या त्या लोकांक कायद्यान जें कितें मेळूंक जाय. हांव बेकायदेशीर म्हणना. हांव उलट अधिकाऱ्याक सांगपी बेकायदेशीर कितें आसा जाल्यार करूं नाका. म्हजे कडेन कापासां ना म्हणपाची. अनेकदां काही लोक म्हजेर कोत्र जातात कारण बेकायदेशीर हांव करपाक नकार दिता म्हणून. कोटी एकूण 2 लाख फॅमिलींक पयशे मेळटा. 2 लाख फॅमिली गोंयांत 840 कोटी हिशोब करा. एका कुटुंबाक 42,000 एवरेज जाय. एग्रीकल्चरच्या सॅक्टरान ज्यो कितें स्किमी आहा तुमचे झेडओ कोण आसा तांकां हांव सगळ्यांक सांगूंक सोदता. बऱ्योचश्यो गजाली मनीस घेवप ह्यो गजाली आमी पूर्ण केल्ल्यो आसा. आतां तांच्यांनी आतां शेतान घेवंक जाय. हांव परत सांगता पावस म्हणून ओगी रावलो. शेतान घेवपाची तयारी आहा. डेव्हलपमेंटचें काम भरपूर चालू आहा. हांगा शिरोडा नाशवल आमी 16 एक रावल्या फक्त. थंयचे ट्रक वचचे ना, पिकअप वचचे ना. कोणाक जर तूं चिंता आसत व्हडल्यो गाडयो वचल्यो ना. फक्त गाडयांक आनी मोटरसायकली. घर, देऊळ आणि विद्यामंदिर ही मनशाच्या संस्काराची देवळां डळमळीत जावपाक लागिल्ल्यान नव्या पिळगेक दिशा दाखोवपाक समस्या निर्माण जाल्या आनी अशा स्थितीन नव्या पिळगेक सुसंस्कारी करपाक खरो शिक्षक वावुरता अशें मत शिक्षण तज्ञ प्राचार्य सुभाष वेलिंगकर हांणी व्यक्त केलां. दिवचल तालुको शाळा समूह समितीन आयोजीत केल्ल्या शिक्षकांचे भोवमान सुवाळ्यान ते उलयताले. ह्या वेळार पर्यावरण मोगी प्राचार्य राजेंद्र केरकार हांचो भोवमान वेलिंगकार हांचे हस्तुकी जालो. ह्या वेळार तांच्या वांगडा रमेश दांडे, सर्वदा गांवकर, उदय कुडतळकार, शामू फडते आनी हेर मानेस्त हाजीर आसले. दिवचलेच्यान यशवंत परबाचो रिपोर्ट.
मॉरल्स आणि कितें ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आज आमी उलयता ती हस्ती ऐसा कुछ है की हस्ती मिटती नहीं हमारी त्या टिकोवपाची जबाबदारी खरें म्हणजे शिक्षकाक मेळटा अशें हांव मानता. संस्कृतीन 3 गजाली अश्यो सांगतात की समाज घडयणाऱ्यो गजाली ह्यो 3. एक म्हणजे मंदिर गांवांतलें, प्रत्येक गांवांत एक मंदिर आसतालें, श्रद्धास्थान आसतालें तें. दुसरें घर आणि तिसरी शाळा. या 3 ठिकाणी मनशान घडप म्हणजे मनशान संस्काराचो आणि मोरालाचो आणि नितीमत्तेचो जर खंय पाठ जर मेळपाक जाय जाल्यार ही 3च ठिकाणां, ती सोडून दुसरी ठिकाणां सिनेमागृहां, नाट्यगृहां, क्रीडा मैदानां आणि खंयचीच जागा त्या खातीर ना. पयलीं आमच्या सगळ्यांच्या लक्षांत येता आतां आणि दुख्खूय जाता आमकां की मंदिर हें संस्काराचें केंद्र आसतालें हें सोंपलें. मंदिरांची पूजा, कर्मकांड, भजन, कीर्तन, जास्तीत जास्त कळस चडयलो, भांगरा चडयलो, काय शुद्ध जालें. करणारो पापी जो आसा त्या पाप्यान जर बरें देवळाक मुखमंडप देवीचें आणि कसलें असलें जर केलें जाल्यार ताज्या पापांचें क्षालन जाता अशें तो मागता. आणि समाजाचो प्रत्येक लोक येवन हो सगळो समाज प्रगत जावचो, हो सगळो समाज समृद्ध जावचो, म्हजो देश अशी केन्ना आमी मागणी करतात. अशी केन्नाच मागणी करपाक आमी देवळांत वचना. म्हजें बरें कर, म्हज्या बायलेचें बरें कर, भुरग्याचें बरें कर आनी आमचें एकूण कुटुंबाचें बरें कर अशीच मागणी करतात. म्हणजे वैयक्तीक मागणी करपाचें एक ठिकाण इतलें करोड केलें, ताका डिग्रेड केलें देवळां. आणि देवळाची यंत्रणा कांयच ना परत संस्कार करपाचें. त्यामुळे देवळाच्या परिसरांत बऱ्याच प्रयत्न जर केले ना जाल्यार चलयांची टिंगल मारणारे, जुगार खेळणारे, मटको खेळणारे जे अड्डे असतात ते सगळे खंय ते हातूंतल्यान आसतात. त्यामुळे मंदिर इज फेल्ड त्या सगळ्या हातूंतल्यान. घर नांवाचें जें कितें आसा प्रकरण, तें घर नांवाचें प्रकरण आतां संस्कार दिवचे म्हणजे नेमकें कितें दिवचें हाज्या पासून आतां सुरू करपाक जाय. म्हणजे बापूय जावप सोंपें, आवय जावप सोंपें, भुरगें जल्माक आयलें लग्न केल्या नंतर काय बायोलॉजिकल फेनॉमेनन म्हणून भुरगें जल्माक येता. पालक जाणें खूब कठीण आसता. म्हणजे ताजेर ताका संस्कार करून 4 गजाली हे करून ताका बरो मनीस म्हणून सामाजीक दिशा मेळची. वैयक्तीक दिशा मेळटा तो इतली वैयक्तीक दिशा मेळटा की आवय बापायक सुद्धा जाणटे जाल्ल्यार भायर घालतात घरांतल्यान. त्यामुळे आता अधिकाधिक वृद्धाश्रमाची गरज आसूंक लागली. एक शासकीय शिक्षक गव्हर्नमेंट शाळेमधून 1975 मध्ये एंट्री केली आणि 1912-31 डिसेंबरला एक्झिट. तर ह्या सर्व काळामध्ये तुम्ही जे काही आपले अनुभव शेअर केले त्याच्यामध्ये बहुतेक लोकांच्या जीवनामध्ये जसं नाईक सरांनी सांगितलं चांदेरचं जीवन, त्यांनी सांगितलं आगोण्याला त्यांच्यावर पहिला मिळालेला मेमो. तर जाता जाता मी एवढंच सांगू इच्छितो की असले प्रसंग येतात आणि त्या प्रसंगाला न घाबरता तोंड द्यायचं आणि समोर जायचं हे आपल्या विद्यार्थ्यांना भावी पिढीसाठी शिकवायचं आहे. आणि आता परतून एक फावट घेऊया एक लहानसा व्यावसायिक विसव. Goa State Cooperative Milk Producers Union, Goa Dairy, serving fresh milk since 1984. Established in 1974, the Pride of Goa, Hotel Fidalgo, situated in the heart of Panjim city on 18 June Road, offers 4-star luxury. Live in style at lavishly designed rooms at affordable rates. 103 elegant rooms with the Fidalgo Food Enclave. Well-equipped venues for banquets and conferences, with 6 halls to choose from. Escape from hectic schedules and pamper yourself at the health spa. Combining business with pleasure, Hotel Fidalgo. A photography contest by GTDC on World Tourism Day. Theme: Water Conservation. Email your entry to rdxgoacontest@gmail.com or darshanloliekar@gmail.com.
Last date to send entries 25th September 2013. The best of the best. An institute, a name that hotel industry trusts. खरेंच मनशाच्या नशिबान बरयला ते कोणाच्यानच वाचूंक जायना पण एन इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंट अँड ऍडमिशन घेवन बरें शिकप करून हॉटेलाचो मॅनेजर जावन फुडाराक तुज्यान एक व्हडलो मनीस जावं येता देखून ऍडमिशन घे फकत एन इन्स्टिट्यूट पोरवोरेम. To be the best, you have to learn from the best. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, a name that hotel industry trusts. Admissions open for degree and diploma courses. An Institute of Hotel Management and Catering Technology, Goa's first ISO 9001-2000 certified educational institute. Nova Sidadi Commercial Complex, S1 Building, Alto Pororim, Padres, Goa. Contact 0832 241 1350 or 9326 1149. विसावा उपरांत तुमकां येवकार. फोंडेच्या इन्स्टिट्यूट ऑफ कार्विंग अँड कॅटरिंग टेक्नॉलॉजीन पयली ज्युनियर मास्टर शेफ सर्त घडोवन हाडल्या. गोंयच्या शेफांक उर्बा दिवपा खातीर ह्या सर्तीचें आयोजन केलां अशी माहिती कार्विंग अँड कॅटरिंग टेक्नॉलॉजीचे अजित प्रभुगांवकर हांणी दिल्या. ह्या सर्ती जैतिवंत जावपी शेफाक 1 लाख रुपया इनाम मेळटले. One of the basic career opportunities and understandings, choosing a career for the young people. आज जो ज्युनियर शेफ म्हणून आसा तो फाल्यां एखादो व्हडलो शेफ जावन वता 5-स्टार हॉटेलाचो. हो जो इव्हेंट आसा तो इव्हेंट आमी 1 ऑक्टोबराक आमी तांचे वर्कशॉप स्टार्ट करतले आनी हे वर्कशॉप व्हेरी इम्पॉर्टंट. विदाउट वर्कशॉप ही वील बी नॉट एंटायर्ड फॉर ऑडिशन्स एज वेल एज फॉर द कॉम्पिटिशन. त्या वर्कशॉपान तांकां ट्रेन करतले आनी वर्कशॉपांतल्यान भायर सरतकीर तांची ऑडिशन्स आसतली. So auditionांतल्यान परत तांकां 3 ट्रायल पर्सनली दे हॅव टू गिव with different general knowledge or menus, recipes, whatever it is in the kitchen. So तेन्ना 3 ऑडिशन्स तांची जाली ट्रायल जाली की then they are entitled for the final competition. हवेली कुर्टी हांगा आशिल्ल्या VPK बाजार सुपर मार्केटाक शेनवारा राती सुमारा 9 वरांचेर उजो लागून लाखांनी रुपयाचे लुकसाण जाले. शेनवारा शॉर्ट सर्किट जावन ह्या बाजाराक उजो लागिल्ल्याचो दुबाव आसा. हो उजो मोठ्या प्रमाणात लागिल्ल्यान वेगवेगळे कडल्यान सुमार 12 उजो पालोवपी दळाच्यो गाडयो घडणूक स्थळाचेर पावल्यो. हे विशीं सहकार मंत्री दीपक ढवळीकर हांकां विचारले तेन्ना VPK बाजार संस्थेक सरकारी दरबारी लुकसाण भरपाय दिवपाचो प्रयत्न करतलो अशें तांणी सांगलां. पुणेच्या निलेश नायकाचो रिपोर्ट. हे बाजारा उजो लागलो म्हणून म्हाका काल जायाबुजी आशिल्लो माटोळी रातचो. म्हाका जवळ जवळ 9:10 फोन आयलो की VPK बाजार उजो लागला. हांव 10:15 थंय पावलो आनी थंय पावतकीर खरेंच उज्यान मोठो उद्रेक थंय केल्लो आशिल्लो. टँकर कमी पडिल्ले. आमी ताबडतोब सगळे कडेन फोन करून टँकर आपयले आनी जवळ जवळ 8-10 टँकराची आमी तयारी केली आनी त्याच्या नंतर उजो आटोक्यांत आयलो. VPK ही एक सहकारी ग्राहक संस्था आनी बरें त्या कंज्युमर कॉपरेटिव्हांत तिचें काम बरें आशिल्लें. लोकांक वेवस्थीत सगळें सामान एक कडेन मेळटालें आनी काही युवकांनी येवन स्थापन केल्ली संस्था त्या संस्थेक उजो लागल्या बद्दल तांचें भरपूर लुकसाण जालां आनी त्या लुकसाणाची दखल हांव निश्चितूच घेतलो आनी सरकार माध्यमांतल्यान प्रयत्न करून तांकां कितें दिवपाक फायनान्शियल हेल्प दिवपाक मेळटालें निश्चितूच दिवपाचो प्रयत्न म्हजो आसतलो. अंदाजा प्रमाणे 1.5 कोटी वयर कारण बिल्डिंगेचेंय लुकसाण जालां. माल तर सगळो गेलो बिल्डिंगेचें भरपूर लुकसाण जालां आनी तें लुकसाण आनी बिल्डिंगेची परत स्ट्रेंथन कशी जायत आनी कितली आसा ह्याचोय बी विचार इंजिनियरा कडल्यान. आनी आतां आयच्या खबरां चित्र सोंपोवच्या पयलीं परतून एक फावट पळोवया गोंयच्यो कांय मुखेल खबरो.
करमल घाटात स्कूटर आणि ट्रक हांचे मदीं जाल्ले अपघातान काणकोणचे 2 तरणाटे सोंपले. राज्यात अपघाताचे सत्र चालू. देवनागरी कोंकणी आणि रोमी लिपी पुस्तका खातीर कला अकादमीन जाहीर केल्ल्या साहित्य पुरस्कारांक कोंकणी अकादमीन केला विरोध. आणि गोवा मार्केटिंग फेडरेशनाच्या संचालक मंडळाच्या झगड्याक लागून प्रशासक नेमपाची आयली वेळ. सहकार मंत्री दीपक ढवळीकरान केला स्पष्ट. आणि आजचे खबराचित्र हांगाच सोंपता. तुम्ही पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.